आदिवासी समाजातल्या विद्यार्थ्यांचे 24 नोव्हेंबराक संमेलन जावपाचें आसा। गोंयांतले हे तिसरे संमेलन अंदू 24 नोव्हेंबराक सकाळी 10 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनात जातलें। उटाचो अध्यक्ष प्रकाश वेळीपान ही माहिती दिली। आदिवासी विद्यार्थी संमेलन हेजे पयलीं 3 आदिवासी विद्यार्थी संमेलन जाल्ले आसा। हे आसा चौथे आणि हे चौथे आदिवासी विद्यार्थी संमेलन जातलें जे 24 नोव्हेंबर 2022 सकाळचे 10 वरांचेर रवींद्र भवन मडगांव। बाकीची डिटेल आमचे संचालका सांगतले। आणि ह्या कार्यक्रमाक जे काही पाहुणे आसात आनी पाहुणे जे आसात प्रमुख पाहुणे म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतले गोंयचे मुख्यमंत्री, त्याचबरोबर श्री रमेश तवडकर माननीय सभापती, श्री गोविंद गावडे कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री, श्री गणेश गांवकर ऑनरेबल MLA सावर्डेम, श्री आंतोनियो वाघ ऑनरेबल MLA कोर्तालीम, श्री विजय सरदेसाय ऑनरेबल MLA फातोळा, त्याशिवाय श्री दीपक करमळकर ST/SC चेअरपर्सन ऑफ गोवा कमिशन, श्री सुभाष चंद्रा IAS सेक्रेटरी ट्रायबल वेलफेअर, श्री वासुदेव M गांवकर चेअरमॅन ST कॉर्पोरेशन आणि हांव आणि त्रिवेणी वेळी हे व्यासपीठाचे मान्यवर आसतले जे ह्या कार्यक्रमाचे उद्घाटन समारंभ आसतले। ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान आमी भुरग्यांक आव्हान करतात। आज सरकार तुमचे खातीर खूब अशी वेगवेगळ्यो स्किमी आयोजीत करता, फंड प्रोविजन करता, स्कॉलरशिप दवरता। जाय ते तुमची वील पॉवर, जाय ते तुमचे आपूण शिकतलो, आपले कॅरियर करतलो, तुमकां शिकपा खातीर सगळे तरेचे सोडून फक्त पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन गोवा मेडिकल कॉलेज आणि डेंटल रेस्ट ऑल टायप ऑफ रिजर्वेशन्स इन गोवा हे आसात। गोंया भायर सुद्दां हे प्रोविजन आसा। तुम्ही नीट एग्जाम जेणे प्रोफेशनल कॅरियर करपाक जाय नीटाक स्टडी बरे करचो। म्हाका दिसता हालींच डिपार्टमेंट सरकारान सुद्दां जी फी आसा ती 75%, जी तुमकां प्रोफेशनल कोचिंग सेंटरार सुद्दां घेतले 75% सुद्दां फी रिएम्बर्स जाता। सो व्हेरी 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 गुड ऑपॉर्च्युनिटी आणि ही ऑपॉर्च्युनिटी सुद्दां आमच्या स्टुडंट्सांनी अवेल करचे जेणे करून तुमचे कॅरियर आसा, पोट कॅरियर आसा हे तुमच्यानी खूब करपाक येता, खूब फॅसिलिटी आसा।